हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे ज्याचे नाव असा गुगन गर्ल ब्लॉग्स. तर आम्ही हांगाला वॉलाचो पेंट चेंज केला. व्हाईट मारला खेळगा पयलीं फ्लोरोसंट आसलो न्हू, सो व्हाईट मारला. ताका लागून ह्या बॅकग्रावंडान म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करुया. सो आतां जाली सकाळ आनी आयज कामाक ना, आयज घरात आसा, लीव. सो आयज मातशें लेट उठलें. आजून चाव बीन कांय जावंक ना, फक्त नुस्तेकार येयलो तेजे कडसून मातशी म्हाका प्रॉन्स खावंक जाय आसली म्हणून फ्राय करपाक लागून प्रॉन्सूच घेतले आनी ती उजरोवन दवरल्या फक्त. आनी आतां म्हटल्यार व्लॉग स्टार्ट करुया आनी प्रॉन्स फ्रायची रेसिपी तुमच्या वांगडा शेअर करता. पूण तेच्या पयलीं आमी चाव घेवया वचोन. पळोवया आयज चावेक कितें आसा पळय न्हू तें मम्मीन केलां. हांव तर आत्तां उठलां, बीन घेतल्या खंय पोळी आनी पोळी काय म्हाका नाका, ताका लागून हांवें स्विगी इन्स्टामार्टा वरसून गार्लीक ब्रेड ऑर्डर केला. आतां म्हाका आनी पप्पाक दोगांयकूय सँडवीच करतले आनी खातले. आनी मकीन्स ऑर्डर केल्या. सो पळोवया आतां कितले मिनटां, 6 मिनटांनी येता म्हणटा. लेट्स सी. हरशीं येता बेगीन स्विगी इन्स्टामार्टार. हांवें गेले फावटी केल्लेले पण तेन्ना बेगीन येयलेले, कित्याक हांवें आतांच स्टार्ट केला स्विगी इन्स्टामार्टा वरसून ऑर्डर करपाक. सो आतां पळोवया, लेट्स वेट. A few moments later. माझे पार्सल येयलें, तुम्ही पळोवंक शकता. स्विगी इन्स्टामार्टाचें तो ओपन करुया पयलीं आनी पळोवया कितें. अशें मिनी समोसा काय कोण ते. हो ब्रेड हो येयलो. अशें जाणां स्क्वेअर येतलो म्हणून आनी मकीन्स ऑर्डर केला. इतले सगळे स्विगी इन्स्टामार्टा वरसून केला ऑर्डर. आतां येयले. आतां करुया आमी ओपन. आनी गार्लीक ब्रेड असो ओपन करून घेतला. आतां हेची करता सँडवीच आनी पप्पाक दिता आनी हांवूय खाता. तर करुया आमी सँडवीच. फ्रेंड्स, असो तो ब्रेड पयलीं ओपन करून घेतलो. हो आहलो न्हू, असो ओपन करून घेतलो आनी पयलीं बटर घातलो तेचेर. म्हाजे कडेन हांगा कॅमेरा धरपाक कोण ना, ताका लागून. आनी टोमॅटो कट करून घेतला, ते घालता. आनी ऑनियन कट करून घालता. आतां सँडवीचीक घातलो कांदो आनी आतां घालता चीज तेचेर आनी मागीर घालतले टोस्टरान. आतां म्हाजो गार्लीक ब्रेड रेडी. मातसो मायो घातलो. आतां घालया हाका हितून टोस्टरान तो वयचोय ना, सायडी कट करच्यो पडटल्यो तेच्यो. पळोवया वयता बी जाल्यार. ना, वचना. जबरदस्तीन एकदां ह्या पावाक भितर घुसयलो गार्लीक ब्रेडाक. अर्दो भायर दिसता तुमकां. आतां पळोवया कसो टर्न आवट जाता पळय तो आनी खावया मागीर. फ्रेंड्स, फायनली म्हाजी सँडवीच रेडी. तुमी पळोवंक शकता. वाव. आतां ती कट करता मदल्यानसून. एक पापाक दिता आनी एक हांव, कित्याक हांवें आनी पापान फक्त चाव पिवंक ना, बाकी सगळ्यांनी चाव पियाल्या. म्हाजो हांगासर गार्लीक ब्रेड आनी हे रेडी हा. पप्पाक दिली आनी चाव. आनी मम्मीची हांगासर पळया पोळी घेतलेली म्हाका, ती तिका हें करून दिली, ग्रिल्ड पोळी करून. चला आतां फ्रेंड्स, चाव घेवया आमी हांगासर बरें. म्हाकाय जाल्यार सांगूंक ना. बेस्ट चाव पियाल्यात 12, 12:30. आनी मम्मीन ऑलरेडी दीक वचपाक लागून डबो ऑलरेडी केल्लो सकाळीं. सो कडी बीन सगळें केल्लेली. आतां फक्त म्हाका भाजलेले जाय सदांच. हांव विथआवट भाजलेले म्हाका कशेंच करमाना, कितें तरी तोंडाक जाय. सो हांवें सुंगटां घेतलेली. आतां ती उजरून बीन ऑलरेडी पयलींच थेयल्या, जशें तुमकां सांगलां त्या प्रमाण. आतां घेता भाजून, ती भाजता आनी मागीर हांव लेट जेयतलें. फक्त भाजून थेयता कित्याक आयज आमी जेवपाक फक्त हांव, पप्पा, मा आनी दीदी ना. सो आतां हांव ही भाजून घेता. पयलीं मीठ घालच्या परस न्हू अश्यो 2 लसणीच्यो बयो घेवन त्यो धाडून घातल्यार सुद्दां बेस्ट टेस्ट येता. जितली लसणीक हें येयना न्हू, हे आलें लसूण पेस्टीक येयना पळय न्हू, रेडीमेड येता तिका, तितली बरी टेस्ट ह्या लसणीच्या हेका येता बयांक. सो आतां हांव ह्यो धाडून घालता. खंयसरल्यान हाडटले चश्मा? आमी आतां मॅरिनेट करून घेवया.
लसणीचो वास बरो येता एका घरचो आम्ही काढलेलो चिली पावडर इल्लो घातला थोडोसो टिव कलर आसा ना सो तेका म्हणजे ते एक्स्ट्रा कलर घालता पळय न्हू तेका लागून ओरिजिनल जो चिलीचो कलर येता पळय न्हू पावडराचो तोच आसता तेका लागून हेका नुस्त्याक कलर येयना तिखालाल बीन तेका कलर घालता ते मुद्दम कलर येवपाक लागून सो तेका तो एक्स्ट्रा कलर दिसता तांबडो तांबडो जाता नुस्तें पळय न्हू तेका लागून सो आता आमी हे धापून ठेवया हे सगळे मॅरिनेट जाले आता हे धापून ठेवया A few moments later. मातशें न्हिदले तितले आमच्या मम्मीन सुंगटां भाजून घेतली दाखयता तुमकां म्हणजे भाजूंक ना हे बी भाजता आतां कायलीर घातले तिणी आनी न्हिदले म्हणून उरले मातशे तुमकां दाखयता आनी कडी शिजता म्हणजे गरम करता ती सकाळी केल्लेली न्हू तर कडी शिजता आनी हांगा सुंगटां भाजता भायर पावस पडटा बारीक तर आता 2 जाली जेवया बेगीन बेगीन तो ओंकार येतलो आता येयलो दिसता ऑलरेडी आवाज कळो येता तर सुंगटां बी ऑलरेडी भाजली आमची आता आमी जेवया फ्रेंड्स चला फ्रेंड्स आयज तुमकां जेवपाक बेत दाखयता कितें आसा पळय तो ताईची ती स्लॅपाची सगळे ग्रीन ग्रीन जाला सगळे कडे A few moments later. न्हिदलेले ते जस्ट आत्ता उठला आता आमचे पयली ब्लॉग कंटिन्यू करपाक करया तोंड धुता पयली आता धुता उपरांत पयली तेल घातलें आनी तेल सान म्हाका अजून येवंक ना म्हणटा दीदी येयले घरा आता आमी भाजया हे मिनी समोसा विथ चीज कॉर्न फिलिंग ते आता भाजून घेता आनी आमी सगळीं खाता पोवया कशें लागता आनी फर्स्ट टायम हाडला ते पोवया ट्राय करया मकीनसन पयलीं खाल्ला हेच्या पयलीं पूण हे फर्स्ट टायम म्हणून हे पयलीं भाजून घेता चला फ्रेंड्स आता भाजया हे पावस पडटा भायल्यान बरें क्रिस्पी खावपाक मजा येता कायल तापले आता घालया तेल चड तेल घालया नाका आता घालया आनी ओंकार हांगासर करता हांवें सकाळी केल्ली तसली सँडवीच दीदीक आनी आपल्याक हांवें सँडवीच सकाळी खाल्लेली सो म्हाका नाका फ्रेंड्स माझे हांगासर हे रेडी हा आता जिजयांक ट्राय करूं काही केल्लेली तसलीच फ्रेंड्स तेणी ओंकारान दीदीक सँडवीच करून हाडल्या आनी समोसा पळोवया चल आता चल गो तू स्टार्ट कर हे फ्रेंड्स कशें आहा तें भितूनसून खा बरें आहा फ्रेंड मम्मीच्या चष्मा करून दिवन तिका चष्मा करपाक लागून सांगलेलें पळय आतां ते वयता करून दिवपाक लागून आनी हांवें तेच चष्मा आतां जाले 3 का 4 वर्सां जाली दिसता तेच चष्मा यूज करता सारकें काय दिसाय बीन ना तितून हे दुसरे ते लेन्स कार्टान वयता पयलीं आनी पळयता कितें म्हणटा पळय तो ना जाल्यार करूंक दिता सोमतें जाता जाल्यार बरेंच जालें सोमतीं घेवन येतली ना जाल्यार मागीर करूंक दिता असो येता न्हू आतां आमी येयला हांगासर लेन्स कार्टान तर दिवया मेटलमध्ये पाहिजे की फायबर मॅटर जास्त रेंज जर असली ना तर रेंज हां ओके एक्झॅक्टली रेंज किती 2150 दीदी येयलेली हरशी पळोवपाक लागून पूण ते खंय तोंडाक सारकें बसना जाल्यार फोकल हालता खंय ताका लागून म्हणजे ती लेन्स हालता म्हणटा ताका लागून आतां दीदी घरा धाडला आनी ओंकाराक घेवन मम्मीक यो म्हणून सांगला फोन मारून आतां पळोवया येतली ती मागीर फ्रेम बी आमी सिलेक्ट केली हांवें आनी दीदीन आतां फक्त तिजे ते एडजस्टमेंट पळोवंक जाय आनी मागीर बसोवन घेतली डायरेक्ट आनी भायर हांगासर
पाऊस बरो जबजबीत येवपाचो आसा बाहेर तुमकां भायलो. तिची आदली हात हीच फ्रेम आमी सिलेक्ट केला आयनन दीदीन. आता फक्त तिका ट्राय करपाक लागून हाडलेले. आता जाली फायनल बीन आनी दिल्या करून. पावस पडटा आनी आमी वयता अमृतुल्यान चाव पिवंक. आता हांवें दीदी फुडें पळय पेटिसा बीन आसता. चलो हय चा पिवंक. वा कितें पेटीस बीन घेतले बरं अही करून दिलो. वासूच बरो येता जबरदस्त फ्रेंड. आता हांवें दीदी घेता. फ्रेंड्स आमी टेस्ट करया पयलीं. भाकरवाडी बरी लागता. बरें दिसता कोण बरें दीदी विचारया आमी हांगातली रेटींग दी गो चावेची. आनी पियाला जेणी पियाला खंय फ्रेंड्स मेरा पचका हो गया. आनी म्हाका हांगासर पयलेच फावट हाडला येवपाक. तेणी तुमी हांगासर पियाले ते एकदां युनिवर्सिटीची तेंचो ट्रीप गेल्लेली न्हू थंय गेल्लेले तेन्ना तेणी पियाल्या. आनी घरा येवन सांगताले बीन खंय बरी चाव लागता. तेंची भाकरवाडी दाखय गो. पॅकेट तरी दाखय गो. हे पळयात अशें पॅकेट आसता तेंचे. खंय या गो भाकरवाडी खावंक नासले. रिव्यू दी. खाल्लेलं तेणी फ्रेंड्स सगळें खाल्लां आनी आमकां म्हाजी वाव तूच फ्रेंड्स हांव भाकरवाडी खाता. खरेंच टेस्टी हांव रे. म्हाका अवतार पळय कितें जाला. ही कसली भाजी तुमी वळखोन सांगा. पळयात मा आतां ही भाजी घेतल्या क्लीन करपाक लागून. आनी तुमकां दाखयता आमचो थंय मशीन आहलो तो मोडोन पडलो वाऱ्यान. तुमी पळोवंक शकता. फोन करता हबय आख्खो हेचेर पडलो. पयलीं अर्दो कट जाल्लो तो पूण आतां आख्खोच जाला. आनी आतां येयला लेट जाली मातशी. आतां बंद करपाच्या टायमार एका चिंतून येयला आपल्याक लॅपटॉप जाय. आतां येयला लॅपटॉप. कितें सांगलेलें पयलीं तेणेन सांगलें शॉपवाल्यान कितें की 38 दाखय म्हणून. मागीर म्हणलेलो 40 ट्राय केलो ताका 40 जायना कित्याक ओंकाराक आमच्या हायट आसा आंगान जाता पूण मोटको सांगूंक लागलो. ताका लागून मागीर तेणें सांगलो कितें की 42 दाखय म्हणून. आनी आतां 42 ताका म्हाका दिसता मातसो हें जाता को पूण तरी आसतना आनीक ऑप्शन ना तोच घेता कित्याक आंगान लूज जाता ताका पूण मोटको जाता मातसो. मागीर होच फायनल केलो 42च घेतलो. आतां पळोवया घरा वचून दीदी कितें म्हणटा तें. म्हाका काय आयडिया ना लॅपटॉपान. ऑयली जाल्यार कित्याक तेल घातला माथ्यार नासलेलें काल ताका लागून. आनी हांगासर मम्मीन काडून दवरला घरे. आतां पळयता एक कापे मगे फाटले चाचीन दिल्लेले खंय पणस तो मम्मीन आतां घरे काडला तेजे. बरें आहा तेंच्या पणसाचें कितें आतां न्हांवन बीन फ्रेश जाले सगळे. लॅपटॉप बीन पयलीं घेवन येयली ताका जाय तो. आनी आतां न्हांवन बीन फ्रेश जाले. आनी होच आसलो आयचो व्लॉग. जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा. आनी फ्रेंड्स तुमी खूब सपोर्ट करता सो ताका लागून हांव तुमकां मना पासून थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमचो सपोर्ट असोच कायम आसूनी. सो थँक्यू फॉर वॉचिंग.